बवनो आणि बहिणीनो, आमचे जिवीत एक पैण ही एक उतरवणी. आमकां हेवशीन ताव न्हू तेवशीन वचूंक आपयलां. आमकां आलतोडी दडल्ले पोलतोडीच्या जिविताक तयार करूंक असतावन सताक काळोखातावन उजवाडाक अज्ञानातावन समजणेक अशांततावन शांतेक शेळेपणातावन उर्बेवनपणाक अस्थिरतेतावन तिरासणेक आमी हर एक दीस पोयण करीचय. अशें करूंक देवाचें उतर आमकां एक व्हड हातेर. सो त्या शतमानांतलो सांजेरम अशें म्हणटा, आमी कशें मेजा वयलो येवकरिस्ताचो कुडको या पिठो सकला पडटा आसतना तो जागृतकायेन भागवन विंचतांव, ताका मान आनी गौरव दितांव. तशेंच देवाच्या तोंडांतावन आयिल्लें हर एक उतर तें आमी विंचजे, ताचेर ध्यान नियाळ करीजे. तांचे द्वारे देवान मनशा कुळाक शिकोवचें तें लिसांव समजून घेजे अशें म्हणून तो सांगता. देखून ह्या आलतोडीतावन पोलतोडी म्हणल्या नियाळांत देवाच्या उतरां द्वारे सांता भक्तांच्या जिणये आनी प्रेरणा द्वारे तांच्या शिकोवणे द्वारे आलतोडीतावन पोलतोडी कशें वेचें म्हणून जाणा जावंक आमी प्रयत्न करया. आयच्या ह्या पयल्या नियाळांत आमी उत्सांबोळायेतावन सौखासायेक उत्सांबोळायेतावन समजीकायेक कशें वेचें म्हणलें समजून पळोवया. भाऊ भयणीनो, हांगा कोणाचें जिवीत सुगमायेचें सौखासायेचें सहजकायेचें आसा? कोणाचेंय ना. आमच्या जिवितांत तरावळ तुफानां वारें वादळां येवन उंच आसतात. आमकां कस संकश्ट विघ्नान वरां पिडा शिडा खंत दूख आकलास आटवेटे जायते भोगूंक मेळटा. ह्या सर्वां मदें आमी खंतीन कोरगून कुडींत मोरकोटोवन आसल्यार आमचें मिसांस फळ जायना. त्या भायर उत्सांबळायेन देवा कडेन आनी हेरां कडेन झुजून गेल्यारय आमचें मिसांव सुफळ जायना. तर आमची प्रतिक्रिया कशी आसचे? आमी कशें ह्या कश्टांक संकश्टांक फूड करीचे? ह्या ही सर्व विघ्नां आनवरांक घेवन आमी आलतोडीतावन पोलतडी कशें वचचें ह्या विशांत नियाळ करूंक हांवें मार्काच्या वांजरांतलो एक सन्निवेश विंचून काडला. तो आतां चीत दिवन नियाळया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. त्या दिसा सांजतच आमी पोलतडी वचूया म्हणून जेजू आपल्याशी सालागे. तेद्वा ताणें लोकांक धन सोडलो आनी जेजूक मोचव्यार आसलो तो सोसू घेवन ते फुडें सरले. तांच्या सांगाता हेर मोचवे आसले. तितल्यार वडयेक जड वारें वाडलें आनी लारां मोचव्या भितर मारन मोचवो उदकान भरून आयलो. तरी जेजू सुंकाणा सरशीन उशार तकली तेंकून न्हीद काडनासलो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडता, तूं कांय खबरेर नाय मू? जेजून उठोवन वाऱ्याक बेस्टायलें आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां बवाडतना? पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेकां म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. देवाचें उतार हें वाकणी तुका क्रिस्ता. पवन आनी भिणीनो, हे एक जेजून वादळ थांबयलें गणीत. हें गणीत चाराय वांजलांनी आमकां आयकूंक मेळटा. पुर्विले पोवी सभेक हें गणीत भोव म्हत्वाचें जावन आसलें आसूंक पुरो. ह्या गणितांतल्यान ताणें तांच्या कश्टांच्या जिवितांत उत्तेजन आनी प्रेरण जोडुल्लें आसूंक पुरो. आनी अशें तीं आलतोडीतावन पोलतडी गेल्लीं आसूंक पुरो.
एके वटेन हे एक चारित्रीक घडीत कित्याक गलिलेया म्हणल्यार त्या सरोवरांत ह्या गलिलेयाच्या सरोवरांत आजून असलीं एकानेकी वादळां संभवतात मात न्हय ह्या वादळांक लागून जायतो कश्ट नश्ट भुगुल्ले आजून आसात म्हणून चरित्रकार सांगतात पूण आमी हांगा चरित्र मात्र विश्लेशण करना बदलाक ह्या घडिता पटलो अत्मीक आटो करूंक प्रयत्न करता मोगाचे न्हू मोतयां उदका वयर उपेनात उदका वयर उपेवनसो कोयर मात्र मोतयां खंयसर मेळटात मोतयां दर्याच्या गुंडाळ्यांत मेळटात खंय देखून गुंडाळ्यांत आमी आमचें जाळ उडयचें देखून ह्या घडिता फाटलो गुंडाळ्याचो अर्थ नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया जेजू शिसांग म्हणटा आमी पलतडी वचूया आमी पलतडी वचूया आमची पवित्र सभा एक पयणारी पवित्र सभा तिचें काम आलतडी जावन पलतडी वचें जेजू ह्या पयणांत आमचे फुडें गेला आनी तो मरणांतल्यान उतरून जिवितांत रिगला ताच्या पत्रिणेनी ह्या मरणांतल्यान उतरून जिविताक पयण हातीक घेजे आपले पोती सवे तिणें सासणाक जिवंक आसा हें जावन आसा तिचें मिरसांव देखून ही एक उतरवणी कशी जेजूक सुलाबायेची जाली ना तशेंच आमकांय ती सलिसायेची सुलाबायेची जायना फुडें वांजल म्हणटा तितल्यार एक जड वारें उठलें आनी लारां मचव्या भितर मान मचवो उदकान भरून आयलो अशें म्हणून पळोव भयणो हें जड वारें इगज मातेक फूड करूंक आसलें सर कश्ट आनी संकश्ट हीं वादळां चिंतनातले घडये तयार नातल्या वेळा मारतली म्हणून जेजूनच येदोळ आमकां बसायलां इगजमतेचें चरित्र आमी पळयता तिका जायते कश्ट संकश्ट हिंसा इजा पिडापीड भोगूंक मेळ्ळ्यात थोडे पोटी दुस्मानतावन थोडे पोटी तिच्याच झुजा सतसल्या पुतांनी दुवांतावन कितलीशीं आमची क्रिस्तांवां तीं क्रिस्तांव म्हणलें एकाच कारणा खातीर मार्तेराचें मरण मेल्यांत तांणी तांचें रगत वारयलां त्या भायर आमी पळयता थोडे पोटी आमच्या संस्थेनी आसलो भ्रश्टाचार आमच्या मुखेलांची बेजवाबदारी तांची आळसाय तांची निर्लक्षा आमच्या मण्यांचें स्कांदाल आमच्या फुडाऱ्यांचें मूर्खपण हेड्डपण इत्यादी हीं सर अनवरांचीं लारां पवित्रसभा म्हणल्या त्या होड्याक येवन आपटतना आमकां ताचे भितर आसल्ल्यांक ताचे भितर आसून पयण करतल्यांक भिरांत भोगता खावजणी भोगता कांय पोवी सभा आत्तां मोडटा कोण ना आत्तां बुडता कोण ना नानसता कोण ना अशें म्हणून आमी भियेता आकलासता पूण ह्या वेळार जेजू खंय गेला तो कित्याक आमकां ह्या अनवरांत जावन ह्या विघ्नांत जावन वाटायना पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजू सुकाणा सरशीन तकली दवरून न्हीद काडटलो अशें म्हणून जेजू सुकाणा सरशीन हुशार तकली दवरून न्हीद काडटलो म्हणून हें जेजूचें वर्तन विपरीत जालें म्हूण तुमकां बगाना सगळीं इगर्ज मातां वांटे फांटे जावन आसा आनी तो सुशेगात न्हीद काडना आसा ताच्या न्हिदेचो अर्थ कितें कित्याक तो न्हिदला कित्याक तो ताचे आनी ताच्या आपस्तनाच्या भद्रतेचे खोबरेर ना मोगाच्यानो इगजमतेचे दोतोर आमकां अशें विवरण दितात की जेजू जावन आसा एक अपूर्व सकत ह्या संवसाराच्या सगळ्या बदलवणे मदें बदलापां मदें वाऱ्या वादळां विघ्नान वारां मदें ताच्या आपस्तलांक आपडूंक भोगूंक अनुभव करूंक मेळचे तसली ती पयस ना पूण ती तांच्या भितरच आसा ती बदलना ती थांबना ती केन्नाच न्हिदना जेजू जावन आसा तो देवाचो सब्द तो देवाची सकत तो संवसारांत आसा पूण तो संवसाराचो न्हय ताचे थंय आमकां रसनेच्या सत्तेचो
तो घांस मेळटा. देखून ताचे थंय मेळटा आमकां सरनात असली शांती. ह्या दर्याच्या गरजवणे आनी बेस्तावणे मदीं प्रशांतपणाचें मूळ आनी उगम ह्या तारवांतल्यानच आमकां भेटोव येता, तसो अनुभव आमकां करूं येता. ताणें दिवची शांती संवसारांत दिवचे शांती तसली न्हय. ताणें दिवचें तें समाधान वादळांच्या केंद्रांत ह्या वादळाच्या त्या मदगांत आसतना आमकां मेळचें तसलें समाधान. ताणें दिवची शांती सगळें उल्टा सुलटा जाल्यारय तांतल्यान आमकां भोगूंक मेळची ती आंतरीक शांती. आविलाची सांतेरेस म्हणटा, आमच्या अत्मीक पैणाक सात पागोरां उतरून वेचें पैण अशें म्हणून ती आपणाच्या बुकान सांगता. आमच्या अत्मीक पैण आसा सात सागोरां उतरून वेचें एक पैण. ह्या खोट्या भितर सात हंत आसात. ह्या सातव्या हंतांत, ह्या निमाण्या हंतांत थंयसर जेजू आसा. थंयसर तो सुभद्र वस्तीकरण आसा, द इंटिरियर कासो. थंयसर तो निर्लिप्त या निश्क्रीय जावन बसूंक ना, बदलाक तो थंय जावन आमकां भितर येवंक आपयता. आनी ताचे थंय आमकां तो ओडटा. पयल्या तीन हंतांनी आमी आमचे प्रयत्न कर भितर वचूंक आसा, पूण उपरांतल्या चार हंतांनी तो आमकां नितळ कर, निर्मळ कर, ताचे सरशें ओडटा, ताचे सरशें आपयता. पयल्या तीन हंतांनी आमी ताका जागयजे, पूण उपरांतल्या चार हंतांनी तो आमकां जागयता आनी तो आमकां आपणा सरशी ओडून घेता. हो, जेजू न्हिदिल्लो जागो भोंवून विणिनो कुर्साच्या सांज जुवान उल्लेख केल्लो आपुट्ट वायन जगोवन दवरचे तसलो जागो, द वायन सेल. हो जागो आमच्या काळजाच्या गुंडायंत आसा. आमच्या कश्टां संकश्टां मदें सयत त्या मोगाचे आमाल मेळचो जागो जेजू न्हिदिल्लो जागो. हो जावन आसा जागो प्रख्यात अत्मीक बरयणार थॉमस मर्टन हाणें उल्लेख केल्लो. आमचे भितर आसचो तो नितळ, निर्मळ, निश्कळंक जागो, या स्थान, या निवास अशें आमी म्हणयेत, द वर्जिनल पॉयंट, द वर्जिनल पॉयंट. ह्या जाग्या तावन सोमी आमकां आतांच आनी हांगाच नव्यान रुपीत करून आसा. केदळा आमी ह्या जाग्यार तावन जियेताव तवळ आमकां सरनात असली शांती मेळटा. कोणाकी चोरूंक वरूंक जायना तसलें समाधान, संतोश, सवस्काय आमकां मेळटा. सर गलाट ह्या बोबाटे आनी गोंदळान धंदवा मदीं बदलनांतल्या ह्या आंतरीक जाग्या तावन आमकां तृप्ती आनी धादोसकाय मेळटा. फुडें भोंवून भिणीनो वांजल म्हणटा आपस्तल जेजू कुटयतात आनी जेजू वाऱ्याक बेस्टायता. दर्याक तो चूप राव, थंड जा अशें म्हणटा आनी सगळें शांत जाता. भगवंत आगोस्तीन आमकां सांगता जेजूची सकत आमचे थंय न्हिदोन आसा. जेजूची सकत आमचे थंय न्हिदोन आसा, आमी ती उठयचे. जेजू आमचे थंय आसा, पूण ताका आमी न्हिदोंक सोडला. केदळा आमी पवित्र पुस्तक वाचतांव, ताचेर नियाळ मागणें करतांव, सक्रमेंत घेतांव, भावार्थांत बेपारवो निर्लक्ष दाखयनासतना सुटसुडीत जातांव, फेल्याची सेवा करतांव, आमकांच विसरून आमी हेरांक कुमो करतांव, तवळ जेजूक आमी आमचे थंय जागो दवरतांव. देखून सुसाम पावलून आमकां सांगलां, तुजेर हात दवरतना, ताणें तिमोतीक बरयल्ल्या त्या पत्रांत सांगिल्लें आसा, तुजेर हात दवरतना तुका मेळिल्लें तें देण्यांचें केंड फुंकून पेटोवन जळटें दवर अशें म्हणून. तुजेर हात दवरतना तुका मेळिल्लें तें देण्यांचें केंड फुंकून पेटोवन सदांच जळटें दवर अशें म्हणून. तर भोंवून विणिनो आमचे थंय न्हिदिल्ल्या त्या जेजूक आमी उठया, तो आमच्या जिवितांतलीं वाऱ्यांनी वादळां शांत करतलो. एका भुरग्याची पातयेणी आमची करया. तें आलतडी तावन पलतडी येता आसतना आपल्या वडिलाच्या हातांत आपले हात घालता आनी ती कितली ट्रॅफीक आसून दी, कितलोय आवाज थंयसर आसून दी, तें कसलीच खंत नासतना बिंदास मारोग उतरता. तशें आमी केदळा आमचो फुडार आमच्या सुमयाच्या हातांत घालता,
आणि आमकां आमकां दिल्लें तें माणकुलें खाम करन शांततेन जियेतांव तवळ देव आमकां आंतरीक शांती दिता. तर भोवनून भयणो उत्सांबळा येतावन सुखासायक आमी हेजे तर आमच्या मागण्या ध्याना वरवीं आमच्या शिगुणी जिविताद्वारे जेजून रावच्या जेजून वस्ती करच्या त्या जाग्या तावन दॅट ओरिजिनल पॉयंट थंय तावन आमी आमचे समस्ये फूड करीचे तो आमची सरणत असली शांती आसा. तो सवय आसल्यार तो आमचे पोक्षक आसल्यार कोणूनसू ताच्या मोगा तावन आमकां वेगळा सार करूंक सकचे नात. तुज्या वैयक्तीक जिवितांतल्या समस्यांच्या सुळयां मदें जेजूक उलो मार. तुज्या वैयक्तीक जिविताच्या सुळयां मदें समस्या मदें जेजूक तूं उलो मार. जेजूक तूं जागय तो तुज्या जिवितांतलीं वादळां थांबयतलो. तो तुका शांती प्राप्त करतलो. तुमकां सोमेस्तांक देवाचें बेसांव. आमेन.